हॅलो गायज, आयज आमी करतात दाळ. ही तोरीची दाळ सारकी पळोवन घेया. तोरीची दाळ तातूंत आनी दुसरी वेरायटीची दाळ आसता. भानगडी जाता दाळीक टेस्ट येना. पयलींच सांगता, बरी क्लीन करपाची, 2 ते 3 फावटी धुवपाची. आयज काल सगळे कॅमिकल्स लायिल्ले आसता, सो नाजाल्यार सगळे ते पोटान वयतले. सो बरी क्लीन करून सारकी ती कुकरान घालपाची. आतां ही तुमी पळयतात, तातूंत आतां मिरच्यो ॲड करपाच्यो. 2 मिरच्यो कट केल्या, जशे तिखट जाय तश्यो उब्यो कट केल्या. 2 टमाट आसा ते कट केल्या. पळय तुमी पळोवंक शकता. तातूंत आतां थोडें उदक घालचें पडटलें, चड न्हू. तें आतां उकडपा जाय न्हू आमकां, थोडें उदक घालपाचें आनी तेजे आतां 2 शिटये काडपाक सायडीन दवरपाचें उकडपाक. तातूंत हळदी पिठो घालपाचो दाळ, नाल्यार मागीर ते भानगडी जातल्यो. सो हे सायडीच्यान आतां फोडणी कशी मारपाची तें आमी तुमकां दाखयता. हे हिंग, जिरें, सांसवां आनी मीठ. ओके. सद्या आतां आमी कितें करपाचें, एक तोप घेवपाचो, तातूंत आतां तेल घालया. बरें तेल घालपाचें, नाल्यार एटॅक येता म्हणून आयकलां. बरें आपलें ब्रँडेड घेवपाचें. आतां जशें तेल गरम जालें की तातूंत पयलीं येतली सांसवां. बेगीन घालपाची आं, ती मागीर उडयो मारपा लागतली चळचळ करून. मागीर हे जिरे घालपाचे. ओके. पळयात जाली पळय, उडी मारपा लागली. हो हिंग. जसो कोणाक हिंग थोड्यांक आवडटा जाल्यार तेंच्यांनी घालपाक, नाल्यार घालनासल्यार बी जाता. पण हिंग घातली की टेस्ट मातसो बरो येता. ओके. पळयात आतां ही जी उकडलेली दाळ आसा पळय, ही तातूंत मिक्स करपाची. सायडीन उडोवनाका, मागीर ती तुमच्या तो गॅस आसा तो पिड्ड्यार जातलो. हय पळय, जसो ताका खतखतो येयलो की हे गोड, तातूंत ती दाळ मातशी गोड लागता. कळ्ळें. पळय मागीर वयल्यान इल्लेशें खोबरें आं, बेश्टें घातलें की ना घातलें अशें बेश्टें, वयल्यान चड घालनाका, बेश्टें. हय पळय, हो पळय हो कोथमीर. ह्यो लास्ट विडियोन सांगलेलो तो पोलीस, तो लास्टाकूच येता सदां. कळ्ळें. आनी आतां तुमकां जशें चवी खातीर मीठ कशें आसा पळय, तें मीठ घालपाचें. थोड्यांक मातशें चड खारट लागता, थोड्यांक मातशें हें जाता, सो त्या प्रमाणे आतां मीठ घालपाचें. ओके. तुमची जाल्ली आसा दाळ.